हाँ रोशन वासुदेव रेडकर आरपोरा नागवाचो न्यूली इलेक्टेड सरपंच अनपोज इलेक्ट केल्लोका आमची सात मेंबरांची बॉडी सो हाँ सगळ्या मेंबरांक देव बरें करूं म्हणटा तेंच्यांनी म्हाजेर विश्वास दाखयलो आनी सच्या सय मेंबरांनी म्हाका सपोर्ट दाखयला म्हणटा तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या हडफड्या नागवेच्या लोकांक जांकां लागून आयज आमी ह्या पोजिशनाचेर सातूय जाण आसा आनी तेंच्यांनी आमकां एक एक पांच वर्सांचो आनी एक टर्म दिल्लो आसा तेंचे सोशल कामां करपाक सो हांव तेंकां काळजांसून देव बरें करूं म्हणटा तसोच आमचो एमएलए बाब मायकल लोगो तेंच्यांनी आमचेर सदांच आशिर्वाद दवरलेलो आसा आनी ह्यान फुडें तो दवरतलो सो हांव तेकाय देव बरें करूं म्हणटा आनी सांगचें म्हटल्यार आमी सातूय मेंबर वांगडा एकमूट कशें आमी सगळे जाण काम करतले आनी जे आमचे कोण जे ऑपोजिशन कोण आसा जे पडल्यान बीन पळय तेंच्यांनी कांय वायट धरप ना तेंचे तेंचोय सपोर्ट आमी जे कोण आमच्या वांगडा लायक मायंडेड पीपल कोण आमच्या वांगडा येतले काम करपाक सो आमी तेंकाय आमच्या वांगडा कॉन्फिडन्सान घेवन आमी आख्ख्या गांवची आमी उदरगत करतले म्हटल्यार आमचो एक मेन मुद्दो आसा पळय तो आसा ग्राम पंचायत बिल्डींग जी फाटली कितकीशीं वर्सां आमचे आदले मेंबर्स बाब श्रीकृष्णा राजेश मागीर सलीम म्हण केल्फा म्हण मागीर आमचो आतांचो मेंबर आगुस्तीन म्हण तेंच्यांनी खूब एफर्ट्स घातलेले आसा पंचायत घर बांदपाक पूण खंयचे तरी टॅक्निकल एररांक लागून मातशें कितें काम उरलां सो आमी ते रिझोल्व करपाक ट्राय करतले आनी जाता तितके बेगीन आमी बिल्डींग बांदपाक करतले कित्याक ऑलमोस्ट सगळ्यो नेबरींग पंचायती ऑलरेडी जाल्ल्यो आसा सो आमची ते मातशी फाटी उरल्या सो हांव तितूनय हात घालून आमचे पंचायतीचे हे करतलो तशेंच आमचो सेंट जोसफ हायस्कूल ग्रावंड तो एक बॅड कंडिशनान आसा हांव ऑलरेडी आमच्या फादर रॉकलीना कडेन ऑलरेडी मेळोन उलयल्लो आसा तेशीन तेणी म्हाका पॉझिटीव सायन दिल्ली आसा सो थोड्या दिसांनी आमी हांव आमची फूल बॉडी पंचायत मेंबर्स फादर रॉकलीन तसोच आमचो एमएलए आनी आमचे कोण लायक मायंडेड आसा पळय भुरगे तेंकां बसोन घेवन वांगडा आमी कितें ते इस्कूल ग्रावंडाचे हे करतले सुषमा श्रीकृष्ण नागवेकर अरपोरा नागवा पंचायतीन आज हांव डेप्युटी सरपंच म्हणून निवडून आयिल्लें आसा तेन्ना सगळे वॉर्ड मेंबरांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमचे एमएलए सर मायकल लोबो हांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हजे सपोर्टर्स म्हजे वोटर्स हांकां हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्या खातीर आज हांव हांगा पाविल्लें आसा आनी सगळ्यांक मेळून हांव बऱ्या तरेन काम करतलें आमच्या वाड्याचें आनी आमच्या गांवाचें डेवलपमेंटा खातीर हांव बऱ्या तरेन काम करतलें सगळ्यांच्या वॉर्ड मेंबरांच्या सहकार्यान हांव फुडें सरतलें